येवकार लास्ट 20 दीस जाले तुमी पळयता गोंयांत आमची मान्सून सेशन एसेंब्ली चल्लेली. हे 20 दिसांक भरपूर विशय एसेंब्लीन मांडले, भरपूर डिस्कशन जालें, टायमपासूय जालो, झगड्यो जाले, माकड म्हटले, रेडे म्हटले, खूब कितें कितें जालें. पूण जें खरें जावपाक जाय आसलें, हे एसेंब्लीन खरें जें जावपाक जाय आसलें तें एसेंब्लीन जावंक ना. हे एसेंब्लीन आमकां दिसतालें की आमचो जो सरकार आसा, आमचे जे MLAs आसा ते खंय तरी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणजे गोंयकार कोण हें खंय तरी डिफायन जातलें म्हणून. पूण हे 20 दिसांक हें डिफायन करपाक आमच्या हे एसेंब्लीक आनी तेंच्या मेंबर्सांक टायमूच मेळोंक ना. तुमी जाणा आसतले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सबमीट केल्लें आनी तें बील जेन्ना सबमीट केल्लें तें आमी 40 आमदारांक व्हरोन तेंच्या ऑफिसान इनवर्ट केल्लें. पर्सनली तेंच्या ऑफिसान वचोन 40 आमदारांक आमी तें दिल्लें. पूण हे 20 दिसांक एक लास्ट दीस सोडलो जाल्यार बाकीच्या दिसांक एकाय आमदाराक फावोंक ना की हें बील टेबल करचें, हो इशू एसेंब्लीन मांडचो, हें खंयच जावंक ना. सो हेच्या वयल्यान हें सिद्ध जालें, हें प्रूव जालें की जे आमचे आमदार जेंकां आमी निवडून हाडला, गोंयकारांनी निवडून हाडला, ते आमदार तेंकां गोंयकारांचें कांयच पडलेलें ना. हेचें सिंपल रिजन म्हटल्यार आयज गोंयांत जी जाल्ली आसा मायग्रंट वोट बँक, जी ह्या आमदारांनी आपली मायग्रंट वोट बँक करून दवरला पळय, तेका लागून आयज तेंकां गोंयचे आनी गोंयकारांचें कांयच पडलेलें ना. म्हणून हो इतलो इम्पॉर्टंट विशय आयज गोंयांत आख्खे गोंयभर डिस्कशन चल्लां की गोंयकार कोण. आयज मायग्रंट बिनेस जे भायले लोक येवन आयज गोंयांत जो धुमाकूळ घालतात तेजेर सगळ्यांची चिंता आसा, सगळ्यांक आयज काळजी आसा की गोंयचें कितें जातलें म्हणून. आनी कितल्याश्या लोकांनी जेन्ना आमी सिग्नेचर कॅम्पेन पासून केल्ली तेन्ना कितलेशे ऑलमोस्ट 10,000 लोकांनी सिग्नेचर मारलेले हे पोगो बिलाचेर की तेंकां दिसतालें की एसेंब्लीन पडपाक जाय आनी हेचेर खंय तरी रिजल्ट येवपाक जाय. पूण 20 दीस हेचेर कांयच निर्णय येवंक ना, कांयच येवंक ना. जेन्ना आमी हें बील दिलें आमी एक्सपेक्ट करताले की हेंचे सगळ्यांचे कोण ना कोण तरी एडवोकेट आसतले, तेंचे लिगल सपोर्ट तेंकां आसतलो आनी ते लिगल सपोर्ट आपले कोण लॉयर्स आसा, एडवोकेट आसा तेंकां घेवन हें बील स्टडी करतले आनी आपल्या तरेन ते एसेंब्लीन मांडटले म्हणून. पूण हे आमदारांनी तें बील पळोवंक पासून ना अशें आमकां दिसता. पळोवंक पासून नासतलें. तेंच्या ऑफिसान तें इनवर्ट जालां, तेंकां तें येयलाय जाल्यार खबर आसा काय आमकां खबर ना. म्हणजे तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की हें बील आनी गोंयकार हेचो आमकां व्हॅल्यू आयज ना. आमकां जर कितें व्हॅल्यू आसा जाल्यार तो फक्त मायग्रंट वोट बँक, मायग्रंटांक कामां दिवपाची, मायग्रंटांक आमच्या कम्युनिटांत जागे दिवपाचे, मायग्रंटांक लायट दिवपाची, उदक दिवपाचें आनी तेंचें वोटींग कार्ड करपाचें, हेंच इम्पॉर्टंट आसा. हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. आयज एसेंब्लीन आमचो एक चीफ मिनिस्टर, कितलीं वर्सां तो चीफ मिनिस्टर आसलो, तो 20-20, 25-25 मिनटां पोर्ट्रेट लावपाचेर तो वेस्ट करता. पोर्ट्रेट लावया म्हणटा कोण एक लेट चीफ मिनिस्टर गोंयचे आहा तेंचे पोर्ट्रेट लावया म्हणटा. आयज असले हे फालतू, हे अक्षरशा फालतू युजलेस इश्यू जे आहा पळय, जे गोंयकारांक पडलेलेच ना, ते इश्यूचेर हे जाणटे उलयतात पळय आयज एसेंब्लीन. हे जाणट्यांनी आयज एक्चुअली घरा बसपाची गरज आसा, पूण हे जाणटे आमकां लागून थंय वचून एसेंब्लीन आमच्या जॉबाक लागून, आमच्या फ्युचराक लागून उलोवपाक जाय पळय, ते सोडून हे पोर्ट्रेट लावपाचे उलयता. म्हणल्यार हो आयज जाणटो जाला, हो फाल्यां आपली तयारी करता काय आपलो थंय पोर्ट्रेट लागपाक जाय म्हणून. आपलो पोर्ट्रेट जाल्यार तेणी तें सांगपाचें बाबा तुजो बाकीच्यांचो पोर्ट्रेट लागला तसो तुजो पोर्ट्रेट कितें स्पेशल लावपाक जाय, थंय तेजी सायज कितें आसपाक जाय हें तेणी सांगपाक जाय आसलें. तुका जर दिसता तुजो पोर्ट्रेट लावपाक जाय जाल्यार आमी लायता, पूण तेका 20 मिनटांनी आमचो टायम वेस्ट करूं नाका तूं. लावया एसेंब्ली भायर पुतळोय जाल्यार समाधी बांदया, सिजन चल्ला समाधी बांदपाचो, तोय बांदया जाय जाल्यार. पूण आमच्या गोंयकारां कडेन तुमी आयज जो खेळ केला पळय, हो तुमकां स्वताक एक्सपोज केला. तुमी सगळ्यांनी, सगळ्या MLAन तुमी एक्सपोज केला. रेजिनाल्ड बाबान काल एसेंब्लीन लास्ट डे हें जें बील आसा तें रेजोल्युशन म्हणून घातलें. आमी तेका एप्रिशिएट करता की हें बील तेणें घातलें म्हणून. पूण जेन्ना हे बिलाचेर डिस्कशन जावपाक जाय आसलें तेन्ना CM आमचो उलयलो, आमचो माविन गुदिनो उलयलो, आमची मॅडम जेनिफर उलयली. पूण
हे बिलाचेर सिरियस डिस्कशन कांयच जावंक ना. गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणपी, गोंयकारपण म्हणून इलेक्शन जिखपी, 3 सिटां काडपी आनी ह्या सरकाराक गोंयकारांक लागून तेंको दिवपी मनीसूच गायब आसले. जेन्ना फाटीं तांकां सरकारांतले उडयले तेन्ना तेंच्यांनी मिरामार वचोन तेंच्यांनी समाधी कडेन वचोन गोंयकारपणाची भाशणां दिलीं. पूण जेन्ना हें बील तेंकांय दिल्लें, तेंकां वयल्यान आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतले तेन्ना आमी डायरेक्ट तेंकां सांगलेलें की जर तुमकां गोंयकारपण पडलां जाल्यार हें बील तुमी घालतले. पूण एका MLAन तेंच्या ना तेंचो सुप्रिमो कोण आसा पळय विजय सरदेसाय तेणेंय घालूंक ना आनी ना तेंच्या MLAन घालूंक ना. हेंच्या वयल्यान तेंच्यांनी दाखोवन दिलें पळय की हे तेंचें गोंयकारपण आहा पळय हें फक्त बॅनराचेर तेंच्या आसा आनी भाशणान आसा. तेच्या वयर काळजान तेंचें गोंयकारपण हें कांयच ना. हें तेंच्यांनी सिद्ध केल्लें. हे लोकांनी उगडास धरचें. जेन्ना परते हे गोंयकार आनी गोंयकारपण धरून तुमच्या फुड्यान येतले पळय तेन्ना तुमी प्लीज तांकां विचारपाचें की तुमी पोगो बिलाचेर तुमच्या एकट्याच्या तोंडांच्यान एक उतार पासून कित्याक येवंक ना पळय हें तेंच्यांनी सांगपाची गरज आसा. नॅक्स्ट म्हटल्यार जेन्ना हें बील डिस्कस जातालें तेन्ना CM म्हणपाक लागलो की 15 वर्सां रेजिडन्स, 15 वर्सां डॉमिसायल आमी दिले, सो तेंच गोंयकार. आनी हांसता तो CM. ताका लज दिसपाक जाय CMाक. ताका जर तो रेजिनल्डाक विचारता की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण रे, तुका कोण दिसता. हेका जर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो खबर ना न्हू जाल्यार हो CM आमी सिंपल सांगता ही इज नॉट माय CM, नॉट आवर CM. हो CM हो एंटी गोवन. आयज ते CMाचे जितले जे कामां चालू आसा पळय ही सगळी एंटी गोवा आनी एंटी गोवन चालू आसा. आयज ते CMाक खबर ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो. आयज जेन्ना आमी डेफिनेशन दिलां 1961 बाबा पयलीं कोण तेचे पेरंट्स आयदर ऑफ द पेरंट्स नाल्यार कोण येयला ते आमी म्हणटा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, जाल्यार तेणी ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन एका MLAन जेन्ना CMान विचारलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तेन्ना कित्याक आन्सर दिवंक ना. हें आन्सर येवपाक जाय आसलें. आमी हे 15 वर्सां आनी 25 वर्सांची डॉमिसायल आहा पळय ती आमकां मान्यच ना. जेन्ना हावजींग बोर्डाचो इश्यू येयलो तेन्ना काब्राल म्हणपाक लागलो आमी 30% लोकलांक दितले, जे लोकल आसा तांकां हावजींग बोर्ड्स दितले, मागीर आनीक कोणाक म्हणजे आनी तुमी हें दवरलात 25 वर्सांची क्रायटेरिया. वी आर नॉट ओके विथ इट. आमकां नाका 25 वर्सां, आमकां एक्सेप्टूच ना. आमच्यो जमनी आसा गोंयकारांच्यो जमनी आहा कट्टर नीज गोंयकारांकूच मेळपाक जाय. हे तुमी 15 वर्सां 25 वर्सांची नाटकां चलयल्या पळय ही नाटकां आमकां नाकाच. आमचे जमनी आयज आमचे इंडस्ट्रीज येतात, हांगा इंडस्ट्रीज येतात तेचेरूय तुमचो कंट्रोल ना. आयज आमची हांगा एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट हाडूंक सोदता तेचेरूय तुमचो कंट्रोल ना. कसल्याच विशयाचेर तुमचो कंट्रोल ना. आनी तुमी आमचे जमनी काडून भायल्या लोकांक दीत आसा 15 वर्सां 25 वर्सांच्या नांवार. आयज तुमी 15 वर्सां 25 वर्सां रेजिडन्स सर्टिफिकेटी अक्षरशः सेल जाता. आयज वोटींग कार्ड सेल जाता. गोंयान पावलोकूच ताका वोटींग कार्ड, आधार कार्ड सगळें मेळटा. जाल्यार 15 आनी 25 वर्सांची हेची लायकी तरी कितें आसा. आमी म्हणटा तुमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डिफायन करपाक जाय आसलो तो जावंक ना. आनी हे जे बील आयज रेजोल्युशन फाटीं घेतलें पळय तें आमकां वायट दिसलें. हो विशय दनपारां येयल्लो, रातभर तांकां सांज मेरेन टायम आसलो, रात मेरेन एसेंब्ली चलता आसली. हेचेर कित्याक डिस्कशन जावंक ना. आयज ह्या एसेंब्लीन तो ढवळीकर कविता म्हणटा तो थंय टायमपास करता. आयज कविता म्हणून तुमी जेन्ना टायमपास करता हांगा भुरग्यांचे तुमकां पडलेलेच ना. तुमी तुमच्या भुरग्यांचें लायफ सेटल केल्लें आसा, तुमी जोडून दवरलेलें आसा, खावन दवरलेलें आसा. पूण आमी जे भुरगे आयज गोंयांत शिकयतात आवय बापूय आनी आमी आयज यूथ आख्खे गोंयचे आसा पळय तेंचें तुमकां कांयच पडलेलें ना. तेचेर डिस्कशन करपाक जाय म्हणून कांय ना. तुमी थंय येरे पावसा म्हणटा आनी फालतू कविता म्हणटात थंय टायमपास करता. हेचो मिनींग कितें. हेचो मिनींग इतलोच की तुमी कितेंय करून तुमकां मायग्रंट वोट बँक तुमचें सांबाळपाक जाय, दुसरें कांय न्हू. दुसरो जो विशय आसलो तो नेम चेंज अमेंडमेंट. नेम चेंज अमेंडमेंटाक आमी मागलेलें की हे नेम चेंज जे आसा ते कंपल्सरी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हेकाच एलावड आसपाक जाय. जो 1919 चेंज ऑफ नेम एंड सरनेम एक्ट आसा 1990 तेतून फक्त हे नांव चेंज करपाक फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन तेकाच मेळपाक जाय. ते अमेंडमेंट तुमी घेवंक ना. तुमी फालतू अमेंडमेंट घातला. व्हडली एड घालपाची, कोण नांव चेंज करता तेणी मातशी एड व्हडली घालपाची, लोकांक तिची हे भायले लोक नांवां चेंज करता तेंची एड पळोवपाची आमी सकाळीं पेपर ओपन करून. हे काब्रालान सांगपाचें. तेणे थंय आपली पंटेमाळ आनी खंय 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 सावाड्डे सगळी थंयतून आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळी वोट बँक करून दवरला पळय तांकां सगळ्यांक नायक आनी फर्नांडीस करपाची ठरयला काय न्ही. तेजेर कित्याक आन्सर दिना तो.
जेन्ना आमी सांगता पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीनूच जावपाक जाय, नेम चेंज करून आमचे प्रॉपर्टी तुमी घेतात, आयज आमचे जॉब्स तुमी घेता, आयज तुमी फ्रॉड करता, आयज तुमी गोंयकारांची आयडेंटिटी घेता आनी हांकां सिरियसनेस ना, कोणूच उलयना, कोणूच आमदार उलयना, कित्याक सगळ्यांनी आपआपले पॉकेट्स केल्ले आसा वोट बँकाचे. आयज हे एसेंब्लीन इतलेंच दाखोवन दिल्लें आसा की हे एसेंब्लीत जितले आमदार आसा तांकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आनी नीज गोंयकार जे आसा नेटीव गोवन्स ते गोंयकारांचे हे आमदारांक कांयच पडलेलें ना, हे तेंच्यांनी आयज प्रूव केल्लें आसा. आयज गोंयकारांनी तांकां खंय तरी क्वेश्चन करपाचो टायम येयल्लो आसा की तुमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील हे कित्याक पयलेच दीस घालूंक ना, नाजाल्यार पयल्याच विकान घालूंक ना, आनी कित्याक तेजेर डिस्कशन जावंक ना, आनी कित्याक हे जेंकां लेटरां दिवन पासून हांकां बिलां दिवन पासून हेंच्यांनी तोंडां कित्याक उगडूंक ना. आयज अशें जालां की आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील घेता म्हणून हें सगळें चाळावलां. आयज सगळ्या सायडींच्यान फेसबुकार तेजेर रेवल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट टार्गेट करता. आयज खंय तरी एक BJPची IT सेल आसा, तेंच्यांनी आयज हांव परब म्हणून तेंच्यांनी आमी ते कास्ट बेज पॉलिटिक्स करपाक लागले. परब महाराष्ट्रांच्यान येयले, आनीक खंयच्यान येयले, आनी घाटी ते असले पोस्ट घालपाक लागले. म्हटल्यार आयज तुमी परते गोंयकार जेन्ना आयज आमी युनायट करपाक ट्राय करता तेन्ना तुमी तुमची डर्टी पॉलिटिक्स आसा पळय, हे सगळे पार्टी ते काँग्रेस जावं BJP जावं गोवा फॉरवर्ड तेंच्यांनी आपआपले IT सेल चालू दवरला रेवल्युशनरी गोवन्साक टार्गेट करपाक. आयज तांकां खंय तरी भंय जाला की आमी गोंयकारांक खंय तरी युनायट करता आनी हेंचे खंय तरी वोट बँक आसा पळय ते खंय तरी डिस्टर्ब जातले आनी हेंची जी फटींगपणां आसा पळय खंय तरी बंद जातली आनी लोक तांकां क्वेश्चन करपाक लागतले आनी लोक तांकां क्वेश्चन करपाक लागला. सो हेका लागून तेंच्यांनी आयज आमचेर टार्गेट करपाक लागला. आयज ते म्हाजेर पर्सनल मिम्स करता आनी कितें करता, आमकां फरक पडना. पूण हांव इतलेंच मागता गोंयकारां कडेन की तेंच्यांनी लक्षांत दवरचें की हे जे डिविजीव टॅक्टिक्स इतलीं वर्सां चल्ली, इतली जेन्ना पासून गोवा लिबरेट जाला तेन्ना पासून हेंच्यांनी आमकां गोंयकारांक फटयलां आनी गोंय आमच्या गोंयकारांच्या हातींतल्यान जर गेला जाल्यार हे जे पॉलिटिकल लिडर्स आसा अजून मेरेन जे जाला ऑफ ऑल पार्टीज दे आर रिस्पॉन्सिबल. जाल्यार तेंच्यांनी आयज ही परती टॅक्टीक जर गोंयकार आयज युनायट जावपाक सोदता जाल्यार ते गोंयकारांक युनायट जावपाक दिना. आयज तेंच्यांनी परते आपले फेसबुकाचेर आनी कसले कसले फेक मॅसेजीस स्प्रेड करून रेवल्युशनरी गोवन्स आनी हे जे रेवल्युशन आमी चालू केलां तें रेवल्युशन खंय तरी बंद करपाचो तेंचो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की हे जे रेवल्युशन हें आसा पळय हें रेवल्युशनरी गोवन्साचें रेवल्युशन न्हू, हें आमचें रेवल्युशन न्हू, हें फक्त आमचें एक्जिस्टन्स. बाबा फाल्यां रेवल्युशन व्हडलें जातलें तें रेवल्युशनरी गोवन्साच्या एक्जिस्टन्साचो प्रश्न ना. हो जो प्रश्न आसा हो प्रत्येक गोंयकाराचो गोंयान जे आमच्या जाग्यार आमचें एक्जिस्टन्स खंय तरी आयज आमची आयडेंटिटी लूज जाता पळय तेचो प्रश्न आसा. आयज कल्चरल जिनोसायड जाता गोंयान. आयज गोंयचो इट्स अ सिस्टमॅटीक प्लॅन, हें लक्षांत दवरा तुमी. आयज भायल्यान जे लोक हाडटात ट्रेन भरून, आयज तेंचो मोटीव इतलोच की हांगा गोंयकारांचो जो कल्चर आसा, गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा, गोंयकारांची जी युनिटी आसा ती खंय तरी ब्रेक करपाची, आपली एक वोट बँक क्रिएट करपाची, एंटी गोवन वोट बँक, आनी त्या वोट बँकाचेर इलेक्शन जिखपाचें आनी गोंयकारांक सामकेंच सोंपोवपाचो हो तेंचो प्लॅन आसा. हे तुमी पयलां आसतलें CZMPन CRZ रिजनल प्लॅन कितलेंय जावं, आयज फक्त हे गोंयकार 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 करून एसेंब्लीन जे बोवाळ मारता पळय, हांव CMाक सांगपाक सोदता तूं जर गोंय आमचो सरकार गोंयकारां खातीर चिंत्ता, गोंयकारांचें बरें जाल्लें आमकां जाय, बाबा पयलीं म्हटल्यार तूं हो रिजनल प्लॅन जो आसा पळय हो स्क्रॅप कर आनी मागीर गोंयकार हो शब्द आहा पळय तोंडान तुजे उच्चार काडटा पळय तूं तूं तो पयलीं स्क्रॅप कर आनी मागीर काड. आयज तुमी गोंयान पयलां आसतलें फ्लड कितें जाला तें. होच CM फाटीं म्हणटालो की रोड जेन्ना पेपराचेर हें जालें आर्टिकल येवपाक लागली की गोंय फ्लड जातलें हायवेक लागून हेका लागून, तेन्ना तेणी स्टेटमेंट दिलें जावचेंच ना म्हणून. पूण तें जालें, तें एक्सेप्ट करपाक जाय. खंय आमचे चुके जाला, फाल्यां तुमी गोंयकारां खातीर जर करता जाल्यार तें एक्शन जाय. आमकां एसेंब्लींतलीं भाशणां खूब वर्सां जालीं एसेंब्ली आमी आयकता, ल्हानपणा पासून एसेंब्लींतलीं तुमचीं तीं नाटकां पळयता आमी. तीं नाटकां आतां चलचीं ना आनी डिविजीव टॅक्टीक तर चलचेंच ना. हांव आयज रेवल्युशनरी गोवन्साच्या माध्यमांतल्यान वयता वयता तुमकां इतलेंच सांगता की हें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील जें आमी घातलेलें तेचो इम्पॉर्टन्स आनी व्हॅल्यू हो प्रत्येक गोंयकाराक आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान आसा. जाल्यार तें पास करून घेवपाचें काम आमचें आसतलें. आमचें म्हटल्यार नॉट ओन्ली रेवल्युशनरी गोवन्स, प्रत्येक गोंयकाराचें तें काम आसतलें की हें बील खंय तरी पास जावपाक जाय गोंयांत. तेका लागून आमी हें बील घेवन प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयच्या घरांत पावतले. आयज आमचे जे मेंबर्स आसा, जे गोंयचे सपोर्टर आसा आनी जे हे बील सपोर्ट करता तेंच्या कडेन हांव आयज अपील करता, तेंच्या कडेन एक मागणी करता की हे जे बील तुमी प्रत्येक घरान प्रत्येक गोंयकाराच्या घरान पावोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची.
हे बिलाचे आमी हँडआउट्स काडटले, लिफलेट्स काडटले, हेची कॅम्पेन आसतली आनी ह्या बिलाचेर आमी गोंयभर पोगो यात्रा काडटले. आतां ही पोगो यात्रा इतलेकूच की आमकां दाखोवपाक जाय की जे तुमी पॉलिटिकल लिडर्स, पॉलिटिकल पार्टीज नाजाल्यार एंटी गोवन जे सॅक्टर आसा, एंटी गोवन लोक आसा, ते लोक आयज आमकां डिवायड करपाक सोदता पळय, हे डिवायड करपाक तुमकां जावचें ना. कितें केलें इतलीं वर्सां केलें, ह्या फुडें तें जावचें ना. तेका लागून हे पोगो यात्रा आमची जातली आनी सीएमान जशें उतर दिला की नॅक्स्ट एसेंब्लीन तो बील घेतलो ना. तूं घेतलो ना तें फुडलें खबर, पूण हें बील तुका घेवन न्हू, तुका तें पासूच करपाक आमी लायतले. ही आमची चॅलेंज आसा. 70 दिसाची चॅलेंज तुवें आजून एक्सेप्ट करूंक ना, कित्याक तुमच्या कडेन कापासतात ना. 70 दिसान आमकां जेन्ना आमी तुमकां सांगलेलें आमी तुमकां गोंयकार आनी भायले कितले कामाक आसा ते सांगतले म्हणून, ती काय तुमी एक्सेप्ट करूंक ना. कित्याक तुमकां भायल्याच लोकांक भरपाक जाय IPB आनी FIPBच्या नांवान आनी IIT आनी कितें कितें हाडून. जाल्यार गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट करचो. आमी हेका लागून स्पेशल हेल्पलायन नंबर काडटले, पॅम्पलेट्स काडटले, आमी गांवां गांवांत येतले, तुमच्या गांवांत येतले, आमचे जे भुरगे आसा ते तुमच्या दारार येतले. तुमकां हे पोगो बील कितें आनी हेची गरज कितें आहा हें तुमकां आमी एक्सप्लेन करतले. सो इतलेंच सांगून गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक सोदता की तुमी हे 20 दीस जी नाटकां चलयलीं, जितलीं बिलां पास केलीं, भायल्या लोकांक हाडून गोंयांत रजिस्ट्रेशन लग्नां रजिस्टर करपाक सुद्दां तुमी बील हाडलें. ही बिलां करपाक जो सगळो टायमपास केलो पळय, हो कांय फायद्याचो ना जर गोंयकार कोण तो डिफायन जायना जाल्यार. आयज गोंयकारांक आपले आयडेंटिटी राखपाक लागून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हें डिफायन जावपाची खूब गरज आसा. ती रेवोल्युशनरी गोवन्साची गरज ना, ती गरज आसा प्रत्येक गोंयकाराची. आनी ही काळजी गोंयकारांक घेवपाक जाय आनी हो क्वेश्चन गोंयकारान आमदाराक विचारपाक जाय. आनी हें आमी विचारतले आनी क्रांती सुरवात जाली. आनी क्रांती आनी हें रेवोल्युशन हँडल करपाक हे पॉलिटिकल लिडर्सांक, एंटी गोवन जितले ग्रुप्स आसा तांकां हँडल करपाक खूब डिफिकल्ट जातलें, इतलेंच सांगपाक सोदता हांव. देव बरें करूं.
टायमार जमीन आयडेंटिफाय केल्यो आनी कोमुनिदाद जे लोक आसात जे कामगार आसात ते आख्खी सगळ्या लोकांनी जमीन विकून भायल्या विकून खायला आनी पयशे केल्यात ह्या लोकांचे तुमी कितें करतले गव्हर्मेंटाचें एक्शन जावपाक जाय ह्या लोकांचें एक्शन जावपाक नाका 100% म्हणूनच तेच म्हणटा कितें हे एंटी गोवन सेक्शन जे आसा आमचे कॉम्युनिदाद आतां आयज हांव ते उलोवं शकना पूण आमी जशें आमी सांगलें हे प्रत्येक हेचेर न्हू आमी जे थिंक टँक आसा जर लोकांक दिसता रेवोल्युशनरी गोवन फक्त फेसबुकार बोवाळ मारता हांव लोकांक सांगपाक सोदता फेसबूक इज ओन्ली द मिडियम आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचें पूण आमच्या फाटल्यान हे पोगो बील ना कसलीय बिलां कितें अमेंडमेंट करता हेच्या फाटल्यान आमचो एक थिंक टँक आमी हेचेर विचार करता आमी जे लोक जे रेवोल्युशनरी गोवन वांगडाक नात तेंचे मेंबर पासून ना पूण जे जेंच्या काळजान गोंयकारपण तेंच्या कडेन डिस्कस करता सो कॉम्युनिदाद लँडाचेर आमचें एक अमेंडमेंट येवपाचें आसा हेचेर स्ट्रिक्ट आयज गोंयान न्हू आयज आख्ख्या इंडियेन प्रॉब्लम कितें जाल्लो आहा की खंयसरूय गेले जाल्यार हे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स नाजाल्यार जे ऑफिस बेरर्स आसा पळय तेंची अकावंटेबिलिटी खंयच माग केल्ली ना सादें रस्त्याचेर धर रस्त्यार जर पोटोल पडोन आयज भुरगे मरता अक्षरशा कोलवाळचो भुरगो हालीं फाटीं नायट ड्युटी घेताना ते पोटोलान पडोन मेलो एक्सपायर जालो जाल्यार ते पोटोल कोणाक लागून पडला आनी त्या ऑफिसराची बाबा अकावंटेबिलिटी खंयच फिक्स करूंक ना गव्हर्मेंटाच्या खंयच्याच गॅजेटान ना बाबा फाल्यां लोकांक उदक ना जाल्यार तो ऑफिसराक बाबा अकावंटेबल धरपाचो हें पडलेलें ना फाल्यां जी कॉम्युनिदाद लँड जर गेली जाल्यार कॉम्युनिदाद जो बाबा तुमचे ऑफिस बेरर आसा तांकां खंय तरी धरपाक जाय तुमी म्हापसा पयला फुकट नगर रेडी जाली अशी फुकट नगर प्रत्येक कॉम्युनिदाद जाग्यान जाल्ली आसा पूण गोंयकारांची ही जमीन केल्ली कित्याक ही जमीन केल्ली की बाबा गोंयकारांक जशी फॅमिली एक्सपांड जातली तशी ते फॅमिलींतले भुरगे त्या गांवांतलेच लोक त्या कॉम्युनिदाद जाग्यान बाबा तांकां मेळपाक जाय जागो मेळपाक जाय तांकां जाग्या खातीर दुसऱ्या गांवांत भोंवचें पडपाक जायना म्हणून प्रत्येक गांवांत कॉम्युनिदाद केल्ले पूण हे कॉम्युनिदाद खंय तरी मिसयूज जाला आनी 100% मिसयूज जाला आनी हेतूनय आयज कितें जाला कॉम्युनिदाद बॉडी कितें करता MLA हाडटा आपली बॉडी दवरता थंय इलेक्शन जाता हे कितें करता प्रेशर फूल थंय परती पॉलिटिक्स ही डर्टी पॉलिटिक्स खंय आहा पळय ही आमदारा पासून सुरू जाल्ली आसा पंच सरपंच सगळे मागीर इनवॉल्व जाता आयज इलेक्शनाय तशी दवरलेली आसा पयलीं MLAचें इलेक्शन जाता मागीर सरपंच पंचाचें इलेक्शन जाता हितून कितें जाता कोण आमदार जिखून येयला तेचे सरपंच पंच आनी सरपंच जाता आनी मागीर ताका जाय तशें वागता आनी मागीर ते जोडया आनी गांव आनी आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी सोंपयता सेम कॉम्युनिदादान जाल्लें आसा तो म्हणटा हांव आपले पॅनल कोणचें आमदाराचें पॅनल सो आपूण सेफ सायडीन आपणाक खावपाक मेळटलें सो ट्रायंगुलर हें जें तेंचें नाटक चल्लां पळय हें नाटक खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी हेका लागून कितें प्रत्येक गांव गोंयकारान एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आपल्या गांवांत हे इल्लिगल येयलेत कशें हें दिसपाक जाय ताका तुमी वोगी रावन कितें जातलें आयज तुमकां फ्लॅट घेतले जाल्यार गोंयान कापासतात ना 50 लाख फ्लॅट ते सांकवाळ व्हडले MVRचे प्रोजेक्ट येता 60 लाख 1 करोड फ्लॅट तुमच्या कडेन कापात आसा ना पूण फ्लडींग मात तुमची घरां जातली कित्याक तुमी हें सकयल्या लेवलाचेर तुमी आसा बॉटम लेवलाचेर ते वयर रावता तेंचें कांय जावचें ना सो हें तुमी लक्षांत घेवपाक जाय
संविधान अमेंडमेंट आसा, हांगा लेबर एक्ट आसा, हांगा परते आतां तुमी जाणा कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसा तेंचे आसा, 100% रिवॅम्प जावपाक जाय. प्रत्येक जो अमेंडमेंट आसा गोंयांत सगळें एंटी गोवन अमेंडमेंट आसा. आयज तुमी लोकांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामांक घेतात, तांकां डेली कामांक आपयता आनी तांकां 20-20 वर्सां करून तांकां रिटायर करतात गोंयकारांक, आनी तुमकां आयज कन्फर्म करतले, फाल्यां कन्फर्म करतले म्हणून दवरता. तुमी खेळ केला गोंयच्या भुरग्यां कडेन. आनी हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी भुरग्यांक कळपाक जाय. आयज ही लाचारी, ही मॉडर्न स्लेवरी म्हणटा हांव ताका, ही मॉडर्न स्लेवरी जर गोंयकार आयज बंद करिना जाल्यार ते अशे स्लेव्ज उरतले. पोर्तुगीज गेले, ब्रिटीश गेले, पूण ही मॉडर्न स्लेवरीची तकलेन आसा पळय आनी हे राजकारण्यांनी सिस्टमॅटीक केल्ली आसा. जॉब काडटात, कोणाक आपणाक ठरयता. अरे तुमच्या कडेन कापाचा आसा जाल्यार कॉम्प्युटर टेस्ट घे आनी ऑन द स्पॉट रिजल्ट दिया. डिजिटल इंडिया कसले करता तुमी? तो मोदी थंय बोवाळ मारता, डिजिटल इंडिया कदंबाचेर एड मारता, हेचेर एड मारता, पेट्रोल पंपाचेर एड मारता, डिजिटल इंडिया. पूण तुमच्या एग्जामीक टेस्ट घेवपाक तुमी टेस्ट घेता, रिटर्न टेस्ट घेता. कॉम्प्युटर आन्सर दिल्यार 4 दिसान रिजल्ट येतात. मार्क्स पळयत जाल्यार सगळ्यांक 57 जशे तुमी SC ST जशे कॅटेगरीज आसा तशे तुमी मार्क्स घालतात थंय मॅनिप्युलेट करून. अरे कापाचो ओपन एग्जामीक येया मरे भुरग्यांक, बसो 15,000 भुरगे बसो न्ही, कोण मेरिटाचेर येता तो पास जातलो आनी वयतलो. तें करा तुमी, भुरग्यां कडेन खेळ करूं नाका. अशी भरपूर कमेंडमेंट आसा. पोगो इज नॉट द ओन्ली थिंग. गव्हर्मेंटा कडेन पोगो इज जस्ट अ बिगिनींग. हें लक्षांत, पोगो इज जस्ट अ बिगिनींग. थँक्यू. अंडर येयली बाबा, हे भुरगे आमचें काम कर, हो MLA आमचो काम करतलो, सो तेच्या अंडर राव. सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी हे जे आमदार आनी हे आसा पळय, हेंच्यांनी आयज प्रूव केल्लें आसा की हेंकां कांयच पडलें ना. हे एसेंब्लीन वयतात, आमच्या पयशांचेर थंय टायमपास करता आनी येतात. तेंच्यांनी जर पर्सन ऑफ ओरिजीन जर डिफायन करूंक ना हे फावटी, जाल्यार ही जी एसेंब्ली जी जाली पळय ही युजलेस एसेंब्ली. हेचो कांयच फायदो ना गोंयकारांक. हेचो जो फायदो जातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर अमेंडमेंट कितें येतलें पळय, सगळ्या भायल्या लोकांक फायदो जातलो, गोंयकारांक झिरो बेनिफीट आहा हितून.